नमस्कार येवकार गोवा टुनाइट सुयश गावणेकर सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स लोकां कडेन कनेक्ट जायात जाल्यारच गुजराता सारकें जैत मेळटलें प्रधानमंत्री मोदीचो गोंय बीजेपीच्या आमदार मंत्र्यांक कानमंत्र मोपा उक्तावणा उपरांत आमदार मंत्र्यां बरोबर बसका बेकायदेशीर रेंवेचे धंदे बंद करूंक जमना हायकोर्टान ऑथॉरिटीक उजरायले बुधवार मेरेन एक्शन जायना जाल्यार चीफ सेक्रेटरी डीजीपीक आपोवपाची शिटकावणी भूपेंद्र पटेल गुजरातचो 18वो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत प्रधानमंत्र्या बरोबर गुजरातात मुख्यमंत्री म्हूण पटेलाचो दुसरो बीजेपीचो 7वो टर्म मोपा विमानतळाच्या उक्तावणाक आमंत्रण ना काँग्रेस फुर्योज स्वातंत्र्या उपरांत काँग्रेस सरकारान उब्यो केल्यो एकार एक राष्ट्रीय संस्था काँग्रेसीची प्रधानमंत्र्याक जाप गोंयांत क्वालिटी होमस्टे गांवगिऱ्या वाठारांतल्या पर्यटनाक प्रोत्साहन दिवंक मोठ्या तांकीचें पर्यटन केंद्र करपा खातीर एअरबीएनबी आनी पर्यटन खात्याची कबला पणजे सायबिणीच्या फेस्ताची फेरी 14 ते 18 डिसेंबर मेरेन अंदू फेरयेक काटछाट फेरी पॉइंटा कडच्यान हेल्था मेरेनच फेरयेच्या दुकानाच्या फॉर्माक फेरीवाल्यांच्यो घिट्ट्यो गोंयांत ब्रेस्तार मेरेन मेंडोस वादळाचो पावस गोंयचे वेधशाळेचो अदमास फाल्यां पावसाचो येलो अलर्ट नुस्तेमारांक ब्रेस्तार मेरेन दर्यांत वच्चें न्ही म्हूण शिटकावणी नारव्या सप्तकोटेश्वरा लागची सरकारी शाळेची इमारत सोऱ्याचो अड्डो देवळाच्या कामाच्या कामगारांची व्यवस्था शाळेंत सिरिंजां बाटल्यांच्यो राशी कोपाक बांक टेबलां विद्यालयाचें मध्यालय सांतिनेज मानसी हार्डवेराच्या गुदामाक उजो फायर ब्रिगेडीन 3 वरां फायर फायटिंगा उपरांत हाडलो आटापा शॉर्ट सर्किटान उजो लागलो आसुये म्हूण दुबाव लोकां कडेन कनेक्ट जायात तशें केल्यारच गुजराता सारकें जैत मेळटलें प्रधानमंत्री मोदीचो गोंय बीजेपीच्या आमदार मंत्र्यांक कानमंत्र मोपा उक्तावणा उपरांत प्रधानमंत्र्यान आमदार मंत्र्यां बरोबर बसका घेतली कांय जाणां कडेन तांच्या वावराचो नियाळय घेतलो शाळा विद्यालयां आपमजत गट युवा कार्यावळी शक्य त्या माध्यमांतल्यान लोकां कडेन कनेक्ट रावात म्हणून सल्लो मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जेका प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन नाव आयज दिलें की मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट म्हणून त्याचे उक्तावण जालें तेजे उपरांत महत्वाची गजाल म्हणजे सगळे गोंयच्या बीजेपीच्या आमदारां बरोबर तेजी विमानतळाचेर एक बसका जाली थंय डिनर जालो त्या बसके वेळार प्रत्येका कडेन चर्चा केली जितले शक्य तितले कोण थोडे आमदार उरलेले तेंचे कडेन चर्चा केली त्यांचे कामा बद्दल तेचें काम कशें चल्लां तेचेर उलयलें आनी ह्या वेळार तेंच्यांनी एक मंत्र तांकां असो दिला की कनेक्ट टू पीपल म्हणजे तेणी आपले गुजरातचें उदाहरण दिलें की गुजरातान ते कशे कनेक्टेड रावले लोकां बरोबर कनेक्टेड आहा आनी तेजो रिजल्ट ह्या इलेक्शनाक तांकां कितें मेळ्ळो ते कनेक्टाचो एक चर्चा नॉर्मल चर्चा कॉन्स्टिट्युएन्सीनी कितें चल्लां तुमी कशें कितें करपा जाय हाव थिंग्स आर मुवींग सो खुबशे आमदारांनी आपली विचार मांडले आनी ताणें ताजे आपले फिडबॅक दिले वॉट नीड्स टू बी डन just a courtesy call to all the MLAs and ministers, nothing political, very apolitical. Everybody got an opportunity to talk to him and it is our good luck म्हणटा तशें की येदो व्हडलो देशाचो पंतप्रधान आमचे बरोबर बसून लोकां पर्यंत कशें गोंयांत आमी पावचे हाजेर आमकां एडवायस करतात बेकायदेशीर रेंव काडपाचे धंदे बंद करूंक जमना म्हूण हायकोर्टान ऑथॉरिटीक उजरायले आमोणा वळवय वाठारांत बेकायदेशीर रेंव काडप दिसपट्टें चल्लां म्हूण एमिकस क्युरीन
नवे पुरावे कोर्टा मुखार दवरले. बुधवारा सुनावणे मेरेन ठोस पावलां उखल्ली ना जाल्यार चीफ सेक्रेटरी आनी DGPक हाजीर करून जाप विचारपाची शिटकावणी खंडपीठान दिल्या. In the public interest litigation related with unauthorized and illegal sand mining in the state, amicus curiae Norma Alvarez submitted fresh evidences of rampant illegal sand mining. Taking note of those submissions, the High Court shown its resentment and asked the state government that why the previous order of the High Court to stop illegal sand mining is not complied with. The High Court further observed that if the authorities don't take appropriate action in view of freshly submitted evidences, then it will be forced to ask Chief Secretary and Director General of Goa Police to come to the court and explain that why the effective actions are not being taken in view of High Court previous orders. Mukesh Kumar for Prudent. भूपेंद्र पटेलान गुजरातचो 18वो मुख्यमंत्री म्हणून सोपूत घेतलो. प्रधानमंत्री मोदी, घरमंत्री अमित शहा बरोबर केंद्रीय मंत्री, मुख्यमंत्री सुवाळ्याक हाजीर. मोपा विमानतळाच्या उक्तावणा उपरांत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतय प्रधानमंत्र्या बरोबर गुजरातात. राज्यपाल आचार्य देवव्रतान पटेलाक सोपूत दिलो. मुख्यमंत्री म्हणून भूपेंद्र पटेलाचो दुसरो, बीजेपीचो 7वो टर्म. હું ભૂપેન્દ્ર રજનીકાંત પટેલ ઈશ્વર અમે સોગંદ લઉં છું કે ઈશ્વરના નામે સોગંદ લઉં છું કે કાયદાથી સ્થાપિત ભારતના સંવિધાન પ્રત્યે કાયદાથી સ્થાપિત ભારતના સંવિધાન પ્રત્યે હું હું સાચી શ્રદ્ધા અને નિષ્ઠા ધરાવીશ. સાચી શ્રદ્ધા અને નિષ્ઠા ધરાવીશ. હું હું ભારતના સાર્વભૌમત્વનું અને ભારતના સાર્વભૌમત્વનું અને અખંડતાનું સમર્થન કરીશ. અખંડતાનું સમર્થન કરીશ. અને હું ગુજરાત રાજ્યના મુખ્યમંત્રી તરીકેના ગુજરાત રાજ્યના મુખ્યમંત્રી તરીકેના મારા કર્તવ્યો શ્રદ્ધાપૂર્વક અને અંતઃકરણપૂર્વક બજાવીશ. શ્રદ્ધાપૂર્વક અને અંતઃકરણપૂર્વક બજાવીશ. અને ભય કે પક્ષપાત રાગ કે દ્વેષ વિના તમામ લોકો સાથે સંવિધાન અને કાયદા અનુસાર ન્યાયપૂર્વક વર્તીશ. मोपा विमानतळाच्या उक्तावणाक विरोधी पक्ष फुडारी आनी दक्षिण गोंयच्या खासदाराक आमंत्रण ना म्हूण काँग्रेसीचो निशेध. काँग्रेसीन 70 वर्सांत 70च विमानतळ बांदले. बीजेपीन 8 वर्सांत 66 बांदले म्हूण प्रधानमंत्री मोपाच्या उक्तावणाक उलयल्लो. ताचेर काँग्रेसीची जाप. देश स्वतंत्र जाल्लो तेन्ना खंय ब्रिटीश तिजोरीच घेवन गेल्ले, तरी काँग्रेसीन खंय राष्ट्रीय संस्था उब्यो केल्यो. And I demand that the Chief Minister of Goa should actually apologize to the people of Goa. कित्याक तुमी लोकांक थंय एअरपोर्ट टर्मिनल दाखोवपाक लागून तुमी घेवन गेल्ले आनी थंय तुमी लोकांक एंट्री दिवंक ना. एज अ काँग्रेस पार्टी आय कंडेम द एक्ट ऑफ गव्हर्मेंट ऑफ गोवा की तांणी इन्विटेशनाचेर लीडर ऑफ ओपोजिशन ऑफ गोवा आनी साऊथ गोवाचो मेंबर ऑफ पार्लमेंट ह्या दोगूय लोकांचे इन्विटेशनाचेर नांव नाशिल्लें. प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीन काल उलयले की गेल्ली 70 वर्सां काँग्रेस पक्षान फक्त 74 एअरपोर्ट बांदले आनी ह्या मोदी सरकारान गेल्ल्या 8 वर्सांकूय 66 एअरपोर्ट्स बांदले. म्हणल्यार 2014च्या उपरांत तांणी काल आपल्या भाशणान उल्लेख केला की 66 एअरपोर्ट आपूण येतकीच बांदल्यात. आनी ही सेड की काँग्रेसीन खूब पयशे फक्त अपीजमेंटाक मोडले. जेन्ना आमचो देश स्वतंत्र जालो त्या तेंपार तिजोरीन पयशे सोडा, ह्या ब्रिटिशरांनी तिजोरीच चोरून व्हेल्ली. त्या टायमार असल्या परिस्थितीन पंडीत जवाहरलाल नेरून इन्स्टिट्यूशनाचेर फोकस केल्लो. After destroying
the legacy of Manohar Parrikar. The BJP now claims that this airport is being given a name in honor of Manohar Parrikar. Why is the BJP scared to name it Manohar Parrikar Airport? In France you have Charles de Gaulle Airport. It's not simply Charles. गोंयांत टुरिस्टां खातीर होम स्टे पॉलिसी करपाचो विचार चल्ला. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे उलयला. क्वालिटी होम स्टेक प्रोत्साहन दिवपा खातीर पर्यटन खातें वावुरता. गांवगिऱ्या वाठारांतल्या पर्यटनाक Airbnb बरोबर केल्ले कबलातीचो लाव जातलो म्हणून रोहन उलयलो. पर्यटन खात्यान Airbnb बरोबर पर्यटन मळार रिडिस्कवर गोवा कबलात केल्या. I am also delighted today to announce that Airbnb is signing a memorandum of understanding with the Department of Tourism, Government of Goa, to jointly promote Goa as one of the most sought after, high potential tourism destinations in India and around the world. This partnership is aimed at encouraging travel to unique destinations that are lesser known and enabling economically regenerative, community-led tourism in the state. We are also committed to work closely with the DOT to scale homestay capacity in the state and provide Goan homestay hosts in delivering quality tourism experiences to guests from around the world. We congratulate Airbnb for working with local communities in Goa to enhance the capacity of hospitality entrepreneurships and promote a homestay ecosystem in the state. We try to build up the homestays through a proper policy. We are almost in the last stage of announcing our homestay policy, which will be maybe coming the next fortnight. That policy will give incentives to every person who would like to get involved in a homestay. So as we start incentivizing this homestay concept, where every person mostly in the rural communities get a chance to enhance their livelihood. पणजे इमॅक्युलेट कॉसेसांव सायबिणीचे फेस्ताची फेरी 14 ते 18 डिसेंबर मेरेन. फाटल्या वर्सा फेरी पॉयंटा कडच्यान कला अकादमी मेरेन फेरयेचो लोकांक खंय त्रास जाल्लो. अंदू फेरी पॉयंटा कडच्यान हेल्था मेरेन. वर्सा प्रमाण अंदूय महापालिके भायर फेरयेच्या दुकानाक फॉर्माक घिट्ट्यो. फेस्त 8 डिसेंबराक जालें. प्रधानमंत्री पणजे आयिल्ल्यान फेरी दुखलिल्ली. So this term we are limiting the amount of stalls also. Last time it had gone all the way up till Kala Academy. Now we have told them to limit it only till the health. So we are reducing the amount of stalls also. We don't want to cause extra inconvenience to the people of Bangalore. मजगती CCPन फेरीची फॉर्मां वाटली. दर वर्सा प्रमाण अंदूय फेरीच्या फॉर्माक लोकांच्यो गिट्टी. Ferry will be started on the 14th of December till 18th of December. फेरीची फॉर्मां आमी आयच्यान दिवपाक स्टार्ट केल्या. सो फर्स्ट 10 सुमार आमी स्टार्ट केल्ली दिवपाक आनी 12 मेरेन फॉर्मां दिवन काबार केली. टोटल फॉर्म is 380 is issued. Each form of ₹200 rupees. फर्स्ट कम फर्स्ट बेजाचेर आमी फॉर्मां दिल्या. जे कोण लायनीच्यान वयर येता तांकां फॉर्मां इश्यू केल्या. टोटल 380 फॉर्म्स. गोवन नॉन गोवन तशें कांय जे आधार कार्ड घेवन येता गोंयचे तांकांच फॉर्मां इश्यू केल्या. फॉर्माचेर तर एक रेडीमेड म्हणून आसा तर थंय विकता आयदनां अशें त्या खातीर तेंच्यांनी कार्डाचे घेतले आसा. थंय सगळें सारकें बरयलां आनी प्रॉपर तेजो धंदेकाराचो कोण विकता तेजो फोटो अवेलेबल आसा. तो थंय मनीस अवेलेबल आसूंक जाय. लोग है ना बीच में आके धक्का मुक्की मार रहे, सब पीछे से आगे आगे कर रहे हैं. हम लोग को साफ करने से इधर के इधर ही खड़े रहे. तो कोई नहीं देखने के लिए कोई सिस्टम सही नहीं है ना. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळेकर. घेऊ एक बारीकसो कमर्शियल ब्रेक. पळयत राहात प्रुडंट. नार्वे सप्तकोटेश्वर मंदिरा लागच्या सरकारी शाळेच्या वास्तूचो अड्डो जाला. देवळाच्या कामाक हाडिल्ल्या कामगारांच्या रावपाची वेवस्था बंद केल्ले हे शाळेंत केल्या. रावंक दिल्ले वसरेचेर हातपांय पसरून तांणी थंय बार्रां थाटलां. अड्डो करून उडयला. एक्टिविस्टान ही परिस्थिती एक्सपोज केली. सोऱ्याच्यो बाटल्यो, सिरिंजाच्यो राशी, कोपाक बसूंक बांक आनी टेबलांय तयार. विद्यालय ते मध्यालय खासा रिपोर्ट. तशेंच हे शाळेंत जी आमची गांवची शाळा आहा ते शाळेंत आमचें शिक्षण माध्यम आसा. त्या शिक्षण माध्यमान हांगासर कितें कितें घडटा हे तुमकां तुमच्या दोळ्या फुडें दिसता. हे पळय हे जे लेबर रावले आसा सबंद तांकां एक दिल्ले आसा की एक रावप काम करप. तर तेंच्यांनी अश्यो हे मॅकडॉल
म्हणजे अशे ज्यो दारू आसा जी दारू ते पिवन हांगासर अशी हे करता मस्ती करता. दुसरे हांगासर सुद्दां लिपोवन सुद्दां दवरलेली आसा. हांगासर येवन पळयता जाल्यार ह्यांक पयलीं बी इतकी घाण काडून उडयल्ली, पण आतां तेज्या पेक्षा ह्यो बियरीच्यो बाटल्यो हे पळय तश्योच ह्यो बी बियरीच्यो बाटल्यो हे मॅकडॉलाच्यो अश्यो पळय हांगासर सगळे पडलेले आसा. म्हणजे दिसाच्या दिसाक ते कितले हे करता पळयात. हे पळय हे कॉटर हे पळय ही अशी घाण हे पळय हे पळय आख्ख्यो बियरीच्यो बाटल्यो हे पळय हितूर आसा. तश्योच हांगा थोडी इंजेक्शनां बी आसा. हे पळय अश्यो ज्यो सिरियली आहा हे पळय ही इंजेक्शनां अशी भरपूर इंजेक्शनां हांगा पडलेली आसा. ही पळय ती आतां खंयसून येयल्या कितें येयल्या कशी हाडल्या आनी कित्याक लागून हाडल्या आनी कितें ती तेजो यूज करता. गव्हर्मेंटान तेजेर लक्ष दिवचें आनी ती व्हरून तेजेर जबाबदारीन पळोवची. इतके हेज्या पेक्षा आनी खूब भरपूर आसा इंजेक्शनां. ही पळय ही पळय हे आतां हे शिक्षण माध्यम गव्हर्मेंटाची जागा म्हणटा हे कितें पळयात घडटा ते. आनी त्या परमिशनान हे पळय हे तेंच्यांनी आतां बाग तयार केल्ले आहा. हे पळय बसपाक तिनसांचे हे पळय हे बाग तयार केल्ले आहा. तेजेर हे पळय हे अशे बसून पियाता. हे पळय ग्लास आहा बियरी आसा हे कॉटर आसा. हे पळय अशे पद्दतीन हे म्हणजे मस्ती मजा आनी एक नाच गाणे हे शाळेन हे चलता. हे पळय गोंयांत ब्रेस्तार मेरेन मेंडोस वादळाक लागून पावस आसतलो म्हणून गोंयच्या वेधशाळेचो अदमास. फाल्यां येलो अलर्ट. वादळाक लागून गोंयांत कितलेशेच कडेन बारीक पावस चालूच आसा. मंगळारा मातसो मोठो पडपाचो अदमास. दर्यादेगेर 55 किलोमीटर स्पिडीन वारें मारूं येता. नुस्तेमारांनी ब्रेस्तार मेरेन दर्यांत वच्चें न्ही म्हूण शिटकावणी. सकाळीं सांतिनेज हार्डवेराच्या गुदावांक उजो लागलो. मानसी हार्डवेराच्या गुदावांच्या जनेलांतल्यान सकाळीं सांतिनेज हार्डवेराच्या गुदावांक उजो लागलो. मानसी हार्डवेराच्या गुदावांच्या जनेलांतल्यान धुंवर येता तो पळोवन कोणे तरी खबर फायर ब्रिगेडीच्या कानार घाली. फायर ब्रिगेडीन 3 वरांच्या फायर फायटिंगा उपरांत उजो आटापा हाडलो. शॉर्ट सर्किटान उजो लागला आसूंये गुदावांत माल गच्च भरिल्ल्यान उजो पालोवंक बरीच कास्तीक जाली. सकाळी फायर स्टेशनाक एक पावणेसांक कॉल येयलो की एका गुदावांतल्यान धुंवर येता म्हणून. पळयत जाल्यार हांगा येत जाल्यार धुंवर उजो पेटलेलो. हो हार्डवेराचो गुदाव आसा. ऑलमोस्ट रिजन शॉर्ट सर्कीट म्हणटात, पण एस्टिमेट आतां आजून कॉस्ट खबर ना कितलो जाला. तेजो ओनर सद्याक मडगांव आहा, तो येतलो म्हणून तेंचें म्हणणें आहा. 5:45 फायर कॉल जाले की नियर साई शोरूमाक गोडावनाक उजो लागला म्हणून. सो इमिडिएटली टर्न आउट केलो. म्हाजो फायर स्टेशन तेंचीन पळयलो. सो तांच्यांनी पळयलो की ताजो जो फ्लेम आहा ती चड आसल्या कारणान तेजें रिइन्फोर्स रोखडोच फायर्स हेडक्वॉर्टर्साचो मागयलो. सो हांगा आयल्या उपरांत कळ्ळें की जे मानसी हार्डवेअर आसा पळय, नॉट शाही शोरूम बट मानसी हार्डवेअर शोरूम, ताका उजो लागला. भितरल्यान तेजें सामान भरलेलें आसता. प्लाय आसा, PVC पायप आसा. सो जे हार्डवेअराक जे मटेरियल जाय तितलें आसा आनी कंजस्टेड भरलेलें आसल्या कारणान फायर फायटींग करपाक आमकां मातसो त्रास जालो. सो पयलो फर्स्ट ऑफ ऑल तेजे शेडर मेन ऑफ द लॉक आशिल्ले ते आमकां बाय क्रोबार यूज करून फोडचें पडलें. सो ताज्या उपरांत आमकां एंट्री करपाक मेळ्ळी, एक्सेस मेळ्ळो आनी आमी चारय सायडीन कॉर्डन करून फायर फायटींग चालू केली आनी टोटली एक्सटिंग्विश जाला. आतां ताजें जस्ट स्मोक आसा ताका भायर काडप. जेजो मेरेन ते आमचें आतां सामान जेजो मेरेन ते काडिना भायर, जे प्लाय आसा ते तितल्या टायमाक आमकां टायम लागलो मातसो हे करपाक. मुन्नालाल हलवाईच्या गाडयेर हल्लो आनी ताच्या तोंडाक काळें फासपाच्या प्रकरणांत केरिया खांडेपारचो भुमी वरक म्हणटा तो पोलिसां मुखार सरेंडर. शुक्रारा रामनाथी हलवाईच्या गाडयेर हल्लो जाल्लो. शेनवारा पणजे हलवाईची पत्रकार परिशद जातनाच ताच्या तोंडाक काळें फाशिल्लें. पोलीस खंय चवकशी करतात. ह्यो खबरो इतल्यार सोंपतात. प्रुडंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर, ॲप, फेसबूक, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ. गर्देचे सुवातींनी मास्क वापरात. कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.